जीवावाक्या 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 पवित्रात्म्या तू ये मुझे तय पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या देवून ये मोगाच्यानो कीर्तन 49 संवसारी ग्रेस्त कायेचें पोकळेपण म्हूण ताका तकलें नांव दिलां. संवसारी ग्रेस्त कायेचें पोकळेपण. सोमेस्त राष्ट्रांनो हें ऐका. पृथ्वेर वस्ती करतल्या सोमेस्तानो साद्या वा कुलीन लोकां मदल्यानो ग्रेस्तानो तशें दुबळ्यानो चीत दिवन ऐका. म्हजें तोंड उलयतलें जानवाय, म्हजें काळीज परगडतलें शाणेपण. एके म्हणणेक हांव सत्रायेन कान दितां. किन्नारी वाजोवन म्हज्या उमान्याचो अर्थ सांगतां. वायट विघ्नाच्या दिसांनी म्हाका घात करतल्यांचें खोटेपण म्हाका वेडो घालता तेन्ना हांवें कित्याक म्हूण भियोवचें. आपले संपत्तेचेर तांणी दवरला सगळो विश्वास. आपले व्हड ग्रेस्तकायेची भाडाई दाखयतात. ओळ 7. कोणूच मनीस आपणाचीच सोडवण करूंक शकना. आपले सोडवणेचें मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. जिवाचें सोडवणेचें मोल खरेंच व्हड ते मनशाचे तांकी भायर. दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना. फोंड केदींच पळयनाशें करूंक जायना. भारी अर्थाभरीत उतरां. म्हजें आनी तुजे दीस एक दीस सोंपतले. ಇವತ್ತು ನಾವು ಮಣ್ಣಿನ ಮೇಲೆ ಒಂದು ದಿನ ಮಣ್ಣು ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ. आज आमी मातयेच्या वयर एक माती आमचे वयर ही जानवाय जाय जंय आमकां. संवसारी ग्रेस्तकायेचें पोकळेपण कांय उपकाराक पडना. फोंड केदींच पळयनाशें करूंक जायना. कित्याक पळय शाणे मनीस मरतात तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांस जातात. आपली ग्रेस्तकाय दुसऱ्यांक सोडून वेतात. ಒಂದೇ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗು ಇಲ್ಲ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗು. एकत सोडून वच नाल्यार दिवन वच. ह्या दोना भायर तिसरें ऑप्शन ना. ही जानवाय ही हर एकल्या की आमकां समजा जाय. आपली नांवां तांणी गांवाक दिल्यान जाल्यार तांचे फोंड तांचें सास्तीक घर, तांचें बिडार ससनाच्या ससनाक. मनशाक आपल्या वैभवांत सदां काल ठिकाण ना. तो नास जातल्या मनजाती सारको. आपणाचेरच पातयेवन आसल्याची गत ही. आपले भाडायेन दादोसकाय भोगतल्यांचो अंत वो. शेळयां बरी तांकां लोटून पाताळांत घालतात. मोरान तांकां सरवाक व्हरतलें. तीं शीदा आपल्या फोंडांत देंवतलीं. तांचें रूप विरोवन वेतलें. पाताळ जातलें तांचें बिडार. पूण देव म्हजो आत्मो सोडयतलो. म्हजो तो स्विकार करतलो. कोण एकलो ग्रेस्त जालो म्हूण भियेनाका. ताच्या घरचें वैभव सडता म्हूण चिंता करिनाका.
तो मरतना कांयच वर्सो ना, ताचें वैभव ताच्या फाटल्यान फोंडांत देंवचें ना. भारी एक अर्थाबरीत उतरां ही. लोक तुजी प्रशंसा करतलो कित्याक तूं सुखांत आसाय अशें म्हणून तो आपूण भागी म्हूण लेखतलो. पूण परतून केदींच उजवाड देखचे नात. त्या आपल्या पुर्वजां सांगाता मेळोवंक तो वेतलो. निमाणी ओळ 19. मनशाक आपल्या वैभवांत सदां काळ तिकान ना, तो नास जातल्या मनजाती सारको. थोडो वेळ आमी मावून रावया. ह्या किर्तन 40 आनी 9 कितें तुमकां तुमच्या काळजाक लागलें तें तुमचें करून घेया. कितें जाणवाय तुमकां मेळ्ळी ती घट्ट धरा. फाटल्या दिसांनी एका मलगड्या बिस सायबान आमच्या गांवसोनय काळो लोब माथ्याकी काळें वस्तूर आसा तसलो बिस साहेब तुमी थोड्यांनी पळयलां आसतलें. तो टॉक आयकला जावं की पुरो इल्लो वायरल जालो. भोव मोठो एक 3-3.5 मिनटांनी ह्या बिस साहेबान गरजेची एक अत्मीक संगती अत्मीक आठव तातूंत दिला. तांतल्यो थोड्यो संगती. तो म्हणटा चरित्र आमकां कळीत आसा. चरित्र आमकां कळीत आसा आमी वाचतां. आनी चरित्रेंत आमी पळयलें सेजार राय म्हणटाले लोक ताका आराधन करतालो. पूण तो खंय आतां? ताणें ताच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो मुर्ती केल्यो. खंय आहा तो? धूळ माती जाला. एम्परर म्हूण जावं आमी चक्रवर्ती म्हूण आसले. अलेक्झांडर बॅबिलोनियाचे आसिरियाचे व्हडले व्हडले मनीस संवसार हालयल्ले खंय आसात? आनी उपरांत तो म्हणटा आनी आज मनीस अशें चिंता की हांव ससनाक हांगा जिवोंक आयसलें बरी. आपणाक मरण ना, ससनाक जियेता. हे मनशा तुजें जिवीत थोड्याच तेंपाचें म्हणलें उडास दवरूंक आमकां आपयता. आनी तो म्हणटा सुमी म्हणटा हे मनशा तुजें म्हणलें कांय ना. थोड्या दिसांक तूं आसाय सगळें सोडून तूं वेताय. ज्या दिसा आत्मो तुजे तावन गेलो तूं नाय. थोड्याच वेळा भितर आमी कितें आतां इतलें श्रृंगार करचें असो अर्थ श्रृंगार नाका म्हणून न्हय. कुडीची बरी जतन घेजय आमी बऱ्या भलायकेंत आसा जाय. पूण लेखा व्हरतें कुडीचें चिंतलें तांती आत्मो काडलो जाल्यार कूड घडयेन कुसोंक सुरू जाता. मनीस लागीं रावना. आनी सकड मन जाती प्रासी मोड्याच्या घाणी मुखार लावूंक जायना तितली घाण आसा तातूंत. पूण मनीस चिंता आपूण ससनाक जिवोंक हांगासर आयलां आपणाक आखेर ना. देर इज नो एंड फॉर वन सेल्फ. जेजू म्हणटा तुजें म्हणलें कांय ना. आनी तांकां थोड्यो गरजेच्यो संगती तो म्हणटा चिल्लार कारणा खातीर कुटुंबाचे मनीस दुस्मान जातात. आवय बापूय आसता म्हणसर पळोवंक येनातलीं मोर सरली म्हूण कळल्या कुडलें खंय खंय तावन संवसाराच्या कोणशार आसलीं घडयेन हजर जावनी जालीं. कित्याक म्हळ्यार एक घर आसा, एक कार आसा, इल्लें भांगर आसा, इल्ले पयशे आसात, एफडीज आसात, आनी कितें काय इन्वेस्टमेंट केल्लें आसा, वांटून काण घेवंक आसा.
आणि चिल्लार कारणा खातीर दुस्मान जातात. येतात मात नाही, दुस्मान जातात चिल्लार कारणा खातीर. कित्याक म्हळ्यार कांयल्योचो वस्तू आसात. आनी मुखार तो म्हणून लागलो, हें पुरा कानगोन व्हरनी, हे मनशा तुका आनी माने करेक्ट फीट जावचे बरी एका फोंडान देवयतात. कास्केट म्हणटात ती तुमी गंधाची करा, सागोनीची करा, कलही करा, ताका जणेलाणांत ताका वारें येवंक वाटत ना आनी तातूंत करेक्ट आमी फीट जाता. फीट जावन समास केल देंवोन आखेल मुग्धालें. मागीर उजवाड पळोवंक ना, पुनर्जिवनपण आसा तें आत्म्याचें. कुडीचें जिवनपण म्हूण सांगलां, खंयच्या रितीचें आमकां कळीत ना, भावार्थान आमी पाती येता. देव तें करतलो. पूण मुणी सांगा आपणाक मोरान ना, हांव सस्नाक जियेतां मोगाच्यानो ಸಂಪಾದಿಸಬೇಕು, ಆದರೆ ಇತರರ ಕಣ್ಣೀರಿನಿಂದ ಅಲ್ಲ. तुवें आदान दवरचें उदक आनी एकल्याचें दूख जावंक नजो, तें उदकच तासो दी. तुवें आदान दवरचें, तांदूळ घालचें तें उदक दुसऱ्याची दुखां जावंक नजो. हे मनशा नितीन प्रामाणीकपणान जिये. कित्याक म्हळ्यार आमकां दवरच्या त्या पेटेक जणेलाणांत आनी आमकां गुट लावच्या त्या वस्तुराक पॉकेटिनांत. कफन के कपड़े को पॉकेट्स नहीं होते, जेब नहीं होते. म्हळ्यार मस्तू समुदायांनी संप्रदायांनी मरण पावल्या मनशाक वस्तुरांत गुट लावन, जेजूकी सानाच्या वस्तुरांनी गुट लावन दवरलें आनी त्या सानाच्या वस्तुराक पॉकेटिनांत. हे समजा ही जाणवाय आमकां जाय जाय. ताचो अर्थ कांय नाका म्हणून न्ही, सगळ जाय पूण हरियेकी प्रामाणीकपणान जावंक जाय मोगाच्यानो. तर कितें आमी व्हरून वेता? बरें आनी वायटा शिवाय कांय व्हरूंक जायना. ओन्ली आवर गूड डीड्स. ಮನುಷ್ಯರಿಗೆ ಜೀವಿಸುವಾಗ ಅವಧಿ ಉಂಟು, ಆದರೆ ಕಟ್ಟ ಕಡೆಗೆ बरी समाधी. आमकां थोडो वेळ देवान दिल्लो आसा बऱ्या तरेन, तो आमी करचोचो. देखून हें किर्तन 40:9 वेळ मेळटाना घट्ट वासा. एकामेकाक हें वाचून सांगा, बायपाट करया आमी, आमच्या भुरग्यांक नात्रांक हें सांगया. भारी गरजेचें. काली सोमयाच्या रक्षणा खातीर किर्तन 91, 90, 95 वाचल्यार पावना. मनशाच्या जिविता विशांत सारकी समजोनी जाणवाय मेळोवंक किर्तन 40:9 आमी हरी एकल्यांनी तें बायपाट करी जाय. देखून मरणाची एक 17 तें सुमार कांतारां आसात तातूंत. हर एकी कांतारां ती खाली मरणा वेळार मात न्ही, ती आमी आमच्या मनांत रिपीट करी जाय. निरंतरी आमकांच आमी उडास करूंक जाय. मनशा तुका मरोंक आसा, थोड्या तेंपाक तूं आसाय, तूं एक पयनारी, तूं हांगा एक ट्युरिस्ट जावन आयलाय, तुजें पयन सांगतना तुका वचोंक आसा फाटी. तूं रजेर आयलाय मनशा, थोड्या दिसांच्या रजेर देवान तुका हांगा धाडला. तुका फाटीं वचोंक आ, तुका फाटीं म्हजे सरशीन येवंक आसा. देखून मलयाळी भाशेन ती एक सांगणी भोव अर्थाभरीत. उडुक्कम तुडुक्कम मरंद नडुक्कम मात्रम ओर्ताल जिवितम अबद्धमाई पो म्हणटात. हे मनशा तूं खंय तावन आयलाय आनी तूं खंय वेताय हें विसरून तूं खाली मदगत आसचें ते 4 दीस मात्र नियाळशी जाल्यार तुजें जिवीत अर्थ नातलें जाता. हे मनशा तूं खंय तावन आयलाय, देवा तावन आयलाय, तूं खंय वेताय, परत देवा थंय फाटीं वेताय. हें विसरून खाली संवसारांत आसले 4 दीस म्हाका मरण ना, हांव हांगाच जिवोवंक आयलां म्हूण जियेशी जाल्यार तुजें आनी म्हजें जिवीत अर्थ नातलें जाता.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 मातेवासो 19 अध्याय ओळ 20 आणि 6. अंतराळ आनी भूमी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात म्हूण केल्लो आमकां बरोवसो दिल्लो सोमी ताची उतरां बिलकुल विसराना. आमकां तो संडी जावन सांबाळटा. मौनपणे ह्या वेळार कितें आमी आशेता सोमयाच्या पांया तळा दवरया. आयच्या दिसा प्रत्येक जावन नोवेनाच्या सकड मिसा वेळार 20 आणि 1 आयोगा पासत मागोन आसा आमी. सगळ्या संवसारार हे 20 आणि 1 आयोग आसात. भारतीय बिस्व मंडळाच्या तर्फेन सगळ्या भारतांत ती दिल्यात. हर एका देश जेंत आसात, हर एका फिरगचे अंतर्य आयोग आसात. ह्या मरेफात पवित्र सभा जिवाळ जावं दी. आणि हर एक आफ्रिकेंत गोवळीक मंडळीचे सकड सांदे आणि थोडे हेर सांदे ह्या आयोगाचे सांदे जावन आसात. हर एकल्यांनी आमची जबाबदारी समजून घेवन पवित्र सभेक हांवें कितें दिवंक आसा हांव थोड्या वेळाक आसा. ही गोवळीक मंडळी 3 वर्सांक आसची. हर एका 3 वर्सांक थोडे सांदे नवे जातात. ह्या अवधे भितर आपणाच्या तांकी पुरतें कितें पुरा करूंक जाता पिरगजेच्या वाडावळे पासत करूंक आसा. ह्या मरेफात पिरगज जिवाळ जाता आनी आमचो वेळ जाताना आमी देवून देगेक रावचें. नवे सांदे दुसरे सांदे भरती जातात. वो वावर निरंतरी मुखार व्हरतात. म्हज्या वेळार हांवें कितें करी जाय हें करूंक देव कृपा दिवं दी आमकां समेस्तांक. देवाच्या प्रेरकात्म्यान हर एक पिरगज जिवाळ जावं दी. भावार्थ तिके आसा आमचें तें पूण तिके सरपणी थोड्या संदर्भांनी अस्कत जाल्लो पळोवंक मेळटाना. परत तो जिवाळ जावं दी. पोरशेंस उलयतना एका पाद्रा लागीं तो थोड्या तेंपार एका संस्थांत आसलो. थंयसर ऑस्ट्रेलिया आसलें. एक भुरगें म्हटलें शिकपान मस्त हुशार. हें भुरगें मिसाकत येना खंय. तें सकाळीं सांजेर मागणें आसलें. मागणी जाल्यार उन्नी सोडया काय न्हिदलें पुरासान जाल्यार म्हूण चिंतलें. पूण पाद्र्यापण तशें म्हळें म्हजे कडेन मिसाक येवचें बंद केलें खंय. मागीर एक फावटी आवय बापायक आपयलें खंय आनी ह्या पाद्र्यापण सांगलें खंय बापाय कडेन ह्या दुवेत मरिफात तुज्या कुटुंबांत कातोलीक भावार्थ आखेर जाता. बापाय उडोवन पडलो खंय. कालें फादर तशें म्हणटात. मागीर सांगलें आसता हें तुजें धूव शिकपांत इतलें हुशार आसा, बुदवंत आसा. मिसाक सयती तें येना जाल्यार 4 मेटां सोलोवंक ऑस्ट्रेलियांत तावन मिसाक येवंक जाता तें येना जाल्यार ताका बिलकुल भावार्थ ना म्हूण जालो. आनी हाचे मरिपात हाचे उपरांत तुज्या कुटुंबांत कातोलीक भावार्थ ना म्हूण जालो. आखेर जालो. रडचें बाकी खंय बापायन. म्हाका अशें जर तर असल्यो संगती आसात जाल्यार आमच्या कुटुंबांत काल जातलें तितल्यार आखेर जातलें. मागी आमी आस आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत भावार्थ जिवाळ जावं दी. आमी भावार्थान दृढ जावया.
आमचे विशीं देवा विशीं आनी पेल्या विशीं समजूंक आमकां साध्य जातलें भावार्था वरवीं. सांगता आमकां कश्ट आसात, कंत आसा, बेजाराय आसा, हें सगळें आसा. हें सगळें मतीन दवर न्हू. म्हज्या सांगाता तूं राव सोमया आमच्या कश्टां आकांता वेळार. कन्नडांत तितें आसा नन्न हत्तिराविरू. हें गीत आमी सांगाता गावया भावार्थान. म्हज्या सांगाता तूं राव सोमया. हांव उठतना पडटना म्हाका आकांत कंत बेजारा येतना सोमया तूं म्हज्या सांगाता राव. भोव अपुरबायेचें गीत. मुझे संगीत राव जेजू सोम्या तुझे विणे जीवन सुखसोना. मुझे संगीत राव जेजू सोम्या तुझे विणे जीवन सुखसोना. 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 मुझे संगीत राव जेजू सोम्या तुझे विणे जीवन सुखसोना. मुझे संगीत राव जेजू सोम्या तुझे विणे जीवन सुखसोना.